देव बरी सांज सगळ्यांक हांव मागतां मोगाचें न्हू 4 हप्ते जावन आदवेंताच्या काळार आमी तयार केल्ली घडी आतां पावल्या. आमच्या सुडुंदराची सोम्याची जल्माच्या संभ्रमांक आमी आयते जावन आसा. आनी आदी जावन आमकां पुर्वजान दिल्लें एक सोबीत कॅरल सिंगींग म्हळ्यार जेजूच्या जल्मांक तयार करची, आमच्या भितरले थावन आत्म्या थावन तयार करची थोडी कंदार आमी घेताना उडास करुया आमच्या जल्माचो. आमची आवय आमी जल्मताना त्या घडयेक कितले संतोशान संतोश तिका भोगलो जायत न्ही, ताच्या वरवीं कितलो संतोश आमच्या सायबीन मायक भोगलो जायत. कित्याक कश्टान कितले कश्ट तिणें भोगले आनी लास्टक चडवनदार तिणें पयले फावटी पळयतना भारी संतोश तिका भोगलो. आनी तसो संतोश आज सोमी जेजू आमकां दिवंक सोदता. आनी आतां आमी कॅरल सिंगींग थोडी कथा आमी गायतना आमकांच देवाक समर्पुया आनी सोम्या लागीं मागुया. सोम्या जेजू ह्या क्रिस्मसाक तो संतोश समाधान आमकां आमच्या कुटुंबांत सदांच तूं दी म्हणून मागून हे कॅरल सिंगींग आमी भाग घेवया.
सुदेले संतोषानामचे काळीज उमजले नीर बुडून ऐका मुरव्यांचे गायन आयचे राती बारशा कर्यानमा हे मागी हे राती मगा कर्यानमा भावात्याच्या उजवाडा लागी साऱ्या पथावती भक्ती देवी वाया हे गारया संगात आम्ही मेल्या सगळे समता ओबुनावी दिव्या रायांच्या राया दिद्या मिद्या गोट्या बिडार देव्या मी आज आमच्या काळजा नीर बुडून ऐका मुरव्यांचे गायन आयचे राती मार्शा कर्यानमा हे मागी हे राती मगा कर्यानमा बाळचं मला संतोष वाटला स्वागत सियाराया ये काळी जाऊ दे तयार कसम जेसू बरसा कसम जेसू बरसा कसम जेसू बरसा बाळचं मला संतोष वाटला स्वागत सियाराया ये काळी जाऊ दे तयार कसम जेसू Verso Gesù Barca, Verso Gesù Barca, Verso Gesù Barca. Barzal mala, Raizal mala, सर्वांग उल्हास साडला दोटो झाला रावळे ताचे कावणे तोरी दला कावणे तोरी दला कावणे तोरी दला बाळसर मला रायसर मला सर्वांग उल्हास साडला गोटो झाला रावळे ताचे कावणे तोरी कावणे तोरी दला कावणे तोरी दला कावणे तोरी दला संसार सगळो सांभाळ व्हरता आपल्या एका हातान अस्क काहीतरी तो पांगुरता दर्याता कानमा
Tiचे आम्ही संपन्नपुऱ्या रस्त्यानी वाढताव बेथलेमाची भेट करूंक रायाची दारांबो सर्याच्या वर्सोबायेन बजरच्या वार्ता देवोन आमकां पाय बाळका
महिमा देवाक उन्नती आनी शांती बोऱ्या मोनाच्या मनशांक संवसारी. देवदूतांचे हे गायन गोवळ्यांचो हो संदेश सगळ्या मनशाकुळाक एक भरोशाचें किर्ण हाडून आयलो. मोगाच्यानो सोम्या जेजूचो जल्म संभ्रम आचरण करूंक आमी सोमेस्त ह्या देव तेंपलांत सांगाता जमल्या. हांगासर हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक बागी आनी बेसांवांनी भरलेले नाताल मागता. आयची देवस्तुती देव मनीसाला म्हणलो संदेश दिता. गर्दनाच्या गोट्यान मनशा बाळ जावन जल्मलो बाळ जेजू देवाच्या अपरिमीत मोगाचो गुर्तू. येया नमस्कार करया धन्याक. ही उतरां आयकतना खंयचे कोंकणी कॅथोलीक काळीज संतोशाच्या उमाळ्यांनी बोरना जायत. तो सर्गी संगीताचो नाद, रुचीक कुस्वाराचो स्वाद, काळजान सर्गींच्या महिमेची लारां उठोवची ती नातालाची गितां, नेकेत्रां आनी गर्दनाचो गोठो करची ती कुशालयाची भोगनां, संतोशाच्या गितांनी भरलेले परिसर, सर्गींच्या आनंदान रेवडलेले वातावरण, सुमादूर याद, पयस आसल्यारी लागीं वचचो मोगाचो बांद, हो सगळो मनशापणाचो उल्हास तरी तातूंत लिपोवन आसा तें दैवीकपण. आमचो देव आमचे मदें, आमचे बरी मनीस, आमी जल्मल्ले बरी एक अस्कत बाळशें पूण आमकां सोडवण हाडून आयिल्लो मनशापूत, शक्तिवंत देवाच्या मोगाचो पूत, आमचे बोळ, आमच्या नितीचो सूर्य आनी काकुळतीचो दर्यो, खंती दुखी मदें आमचो बरवसो आनी मनशाचे कश्ट, खोटेपण आनी मरणांत आसले सोलोने मुखार आमची जैताची निशाणी. क्रिस्मसा संदर्भी देवान मनशाकुळा संगी मेळोवन ताळयो पेटल्यो. एक हात देवा बापाचो आनी एक हात देव माता मोरयेचो. देवाच्या उतराक ती काल जाली अशें सोम्या जेजूक बाळका रुपी संवसाराक काणीक जावन तिणें आपल्या जिवितांत स्विकार केलें. क्रिस्मस संदर्भी देव इम्मानुएल जालो. देव आमच्या सांगाता आनी आमी देवा सांगाता एक जाल्या. गर्दनाच्या कवनेर जल्मल्लो जेजू सादेपण, दुबळीकाय जिवितांत उंच स्थानार दवरूंक पावलो. आपल्या काळजाच्या सादेपणान तो आपणा मुखार आसच्या सगळ्यांच्या गरजांक आदार आनी सांगात दिवन जियेलो. आज जेजूच्या जल्माचें फेस्त आमच्या जिविताक कसलो संदेश हाडटा? महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती ताका मानवल्यांत ह्या मनशाक संवसारी. देवदूतांनी गायलेलें गायन नतालांचो खरो संदेश आमच्या दोळ्यां मुखार दवरता. कोरोनांत असल्या पिडे वरवीं सगळो संवसार एके रितीन पिडेस्त जाल्लो थोड्या म्हयन्यांत आमी पळयता. असले परिस्थितींत हेरांच्या जिवितांत एक ल्हानसो प्रकाश फांकूंक फुडें सरया. क्रिस्मस आमकां बरवसाचें नेकेत्र जावं, दुर्बळ्यांक पिडेस्तांक खरो उजवाड जावं, आत्मीक समाधान आमच्या थंय उरोवं, आमच्या चिंतपाक नवें रूप दिवं. जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताची बसवणी शांती समाधान बऱ्या मनाच्या मनशांक ह्या संवसारी. बरें मन आम्हा सर्वांत थंय रुता जावं. आमचें जिवीत बऱ्या मनाक साक्ष जावं. शांतीचो कुवार, मोगाचो सागोर, मनशा कुळाचो सोडवणदार
आमच्या काळजांनी जल्म घेवं अशें आमचे ह्या वर्साचें नातालां फेस्त आमकां खऱ्या स्पिरितान बरोवं. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो तशेंच भयण्यानो, वर्त्या संतोसाची ही सांज आमकां सर्व क्रिस्तांवांक जेजू थोड्याच वेळान जल्मोन येता आनी जेजूक स्विकार करूंक आमी 4 हप्त्यांतावन तयाराय केल्या. आनी ही तयाराय आमकां एक उगडास हाडटा. सांजू हांव बावतिसान देवाक जेजूक स्विकार करूंक आमकां येवकार दिला. ताची वाट ताणें तयार केल्या आनी ताका स्विकार करूंक आमी आयती जाल्या. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक आम्हा सर्वांची सोडवण करच्याक ह्या संवसारी ताणें धाडलो. आनी कोणाकच कोणय नास जावं नये ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक गोरवांच्या कावनेर तो जल्मोन येता
फकत आमची सोडवण करच्या खातीर. ह्या धाबाचेक परबे दिसा आमी एक कुटाम कशें ह्या सांजेच्या वेळार ह्या देव तेंपलांत आमी हजर आसांव. आज प्रत्येक तरान मागया जेजू आमच्या काळजांत जल्मोन येवन दी. परत आमचें काळीज तो नितळ निर्मळ करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत सोमेस्त पासत मागता आसतना जे कोण आमची मोगाची परगांवांत आसात तांचे पासत आमी मागया तसो बाळोक जेजू तांच्या काळजान जल्मोन संतोश बरीत करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भक्तीपणी मागया. आमची पातकां वळखून घेवन सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच हांव गुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ही भोव पवित्र रात खऱ्या उजवाडाच्या परजान तुवें भरली. कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काळोखान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो अंकवार मेरेच्या अस्कत बाळोक जालो. तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार सर्गा संवसाराचो धनी म्हूण आमी तीर भावार्थान सत मानता. देखून एक दीस सर्गार ताच्या संगता संपूर्ण उजवाडांत तुजी महिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर्मून मागता. त्यास आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सवळेच्या देशांत रावतलेचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयले, तांचो संतोष सोडयले. लुणेच्या समयार संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे भाराचें झू, तांच्या खांद्या वयले लांकूड, तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय. धरणीर जणजणटेलीं सगळीं पांयतणां आनी रक्तांत लोळयिल्लीं वस्त्रां हुलपन वयतलीं आनी उज्याचो ग्रास जातलीं. कित्याक एक बाळूक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां विस्मेत बुद्धीनाथ, पदवेदार देव, सस्नेक बाप, शांतीचो कुंवर. ताचो अधिकार वडत वेतलो आनी ताच्या राजान सदांकाल शांती आसतली. दाविदाच्या शिंवासणार बसून तो आपले राज चलयतलो. आतां तांव नितेकाळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते रास तो तीर करतलो आनी सांबाळटलो. दळबारांचो सरेश्वर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें.
सां पावलान तिताक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाळ बावा, सगळ्या मनशा कुळाक तारान हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या. सर अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियोवंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सडवंदराच्या जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरयत येण्याक बागी बरोवशान वाट पळोवन रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता. आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदानाचो कसो भेटोवन दिलो. सर खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक पर्जा विंगड कर्ण दवरचे खातीर ताणें हें केलें. देवाचें उतारें हें. देवाचे उडोवकार. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्थ. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी आगोस्त चक्रवर्तीन सगळ्या रोमी संवसाराचे जनगणन करूंक जाय म्हणून फर्मान धाडलें. हे पयले जनगणन क्विरीन सिरियाचो अधिपती जावन आसल्या काळार काडिल्लें. देखून सोमेस्त आपलें नांव दखल करूंक आपआपल्या स्वंत गांवांक गेली. जुजे दाविदाच्या घराण्याचो देखून गलिलियाच्या नाझारेत शारांतावन जुदेयांत आसलेल्या दाविदाच्या शहराक बेतलेहमाक आपलें नांव दखल करच्याक गेलो. ताचे लागीं कारार जाली ताची पोतीन मोरी ताच्या संगता गेली. तोळ ती भरिल्ली गरबेन. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फळयान गुटलावन एक खवणेर न्हिदायलो, कित्याक छात्रांत तांकां जागो मेळोंक नासलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करून आसले. थोड एका दिसाने सर्वेस परसो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भिया नाकात, पळया, सगळे पोरचेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्मला, तसो क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्त, फळयां आनी गुटलावन खावणेर न्हिदायलेलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एका दिसाने देवदूत सांगता,
सर्गींचो दळबर असो एक व्हड जोम असो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यांत त्या मनशांक संसारी. देवाचे उतर ये वखणी तुका क्रिस्ता. बाळोकाचे जुथई म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो, सर्वांक तुमकां नतलाच्या फेस्ताचे शुभाशय. मेरी क्रिसमस. म्हाका म्हणून आमगे म्हाका म्हणून आमगे आमकां माद्री फादर म्हणून गे 4 हप्त्यांत हांव तयार आयकन मोगाच्या भाव भयणीनो, आनी हो दीस आयलोस, ही घडी आयल्या आतां. पळयतना बारी संतोश भोगता म्हाका. कितले रे जायतो लोक हांगा मिसाक आयला आमचो क्रिस्तांव भाव भयणी न्ही गे. तोंडार मास्क घाल्यार त्या मास्काच्या इड्यांत संतोश उमाळोन येता. सुर्याच्या किरणा भाशेन, फोकस लायटा भाशेन भायर येवन तसो तो संतोश न्ही गे. कितल्यांक डावट आसलो ह्या वर्सा आमकां क्रिस्मसाचें मीस आसा गी ना गे. गे कोले कोले न्यूज वॉट्सॅपार टीव्हीर तेन्ना येना. पूण कितें गे देवाची खुशी न्ही गे. सकड एक कुटुंब जावन हांगा येवन ह्या मिसाच्या संभ्रमांत भाग घेवन जेजू क्रिस्ताचें जल्म त्या 2000 वर्सां आदी जाल्लें आज आमच्या काळजान आनी मनाक जावंक आसा. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, त्याच खातीर हो संतोश आमी वांटूंक आसा. आमचे कडेन दवरूंक न्ही, दुसऱ्या कडेन वांटूंक आसा. आनी हे थोडो मिनिटाचो शर्मा पळया, जर तर तुमकां खऱ्या म्हणी हेल्प जाता की ह्या शर्मा वरवीं ह्या वर्साचो क्रिस्मस सेलेब्रेट करूंक. ह्या वर्सा आमच्या फिरगेजेंत गर्द्यांचो गोठो करूंक आमी 1 तारखेक जावन सुरू केल्लें. ताचे पयलीं हांवें एक मिटींग आपयलें कोणाक पुरा गर्द्यांचो गोठो करूंक मोहन आसा, हेल्प करूंक मोहन आसा. ICMचे संदे आनी उरलें. तें मिटींग जाल्या उपरांत एका तरणाट्यान म्हाका एक सवाल विचारलें, फादर जेजू जल्मलो डिसेंबर 25 तेगी शुअर कितें डेट एकल्यान विचारलें. हांवें म्हणलें डेट शुअर गोत्तू ना, पूण जल्मलो तो शुअर. डेट शुअर गोत्तू ना, जल्मलो तो 100% शुअर. आनी ताणें विचारलें सवाल म्हाका एक हेल्प जालें, इल्लें फायंड आवट करूंक. जर जेजू त्याच जल्मलो गी न्ही दुसरे जल्मल्ले लोक कितें चिंता, आमचे पंडीत कितें चिंतात, पात्र्या कितें चिंतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, इगर्ज मातेचे थोडे कितें म्हणटा पात्रियार्क थोडे म्हणटात जेजू जल्मलो जानेवारीच्या 4 तारखेक. कन्फ्युजन न्ही गे. थोडे म्हणटात जेजू जल्मलो जानेवारीच्या 4 तारखेक. कित्याक म्हळ्यार तांच्या लेखा प्रकार जेजू जल्मताना हेरोद श्रेश्ठ राय जावन आसलो थंयसो. आनी ताच्या मर्माचे दीस ते वेळगडी पळयतना ते म्हणटात जावंक पुरो जेजू जानेवारीच्या 4 तारखेक जल्मलो, डिसेंबरच्या 25 तारीख न्ही. कितें जावन मोगाच्या भाव भयण प्रत्येक कन्फ्युजन. तशें जाता आसतना ही गरजबाचे थोडे पंडीत म्हणटात, बायबला प्रकार बायबल पंडीत म्हणटात जेजू जल्मलो सप्टेंबर म्हयन्यांत, डिसेंबरांत न्ही सप्टेंबर म्हयन्यांत. कित्याक म्हळ्यार फिस्ट ऑफ टॅबरनॅकल तांबाचें फेस्त सप्टेंबरांत जातालें. आनी ह्या फेस्ताक जो देव खंय आसल्यार तांणी एज आसलें. येता आसतना थोड्यांक पयसली वाट. ते काळ्या खातीर ताजे सांगात ते बोकऱ्यांकी सोरोंक हाडटाले, गोवळी जावन आसतले बोकऱ्यांकी सांगात हाडटाले. आनी हर एक दीस सोलोवन थोडे कडेन ते रावताले. कित्याक म्हळ्यार एक दिसाची वाट न्ही, जायते दिसाची वाट. आनी ते म्हणटात त्या टायमार असो हिवाळे दीस, त्या खातीर जावंक पुरो जेजू सप्टेंबर जल्मलो म्हणून. आनी ती डावट. आनी तशेंच मुखार सुरू येताना आमचो पाप साहेब जुलियस तो म्हणटा आनी तो एक डिक्लेअर करता जेजू जल्म क्रिस्त शका 354 तो डिक्लेअर करता. हो आमचो तेदाळसो पाप साहेब डिसेंबर 25 जावन आसा जेजू जल्मलो दीस म्हणून. परते कन्फ्युजन. तशेंच मुखार सुरू मोगाच्या भाव भयणो. आनी लास्टक तो एकलो चक्रवर्ती जुलियानस क्रिस्त शका 100 शतमानाचो. आनी तो त्या दिसाक डिक्लेअर करता, परगट करता डिसेंबर 25 तारीख सगळे संवसारार एक नॅशनल हॉलिडे म्हणून तो डिक्लेअर करता. आनी थंय जावन आमचें फेस्त क्रिस्मसाचें सुरू जाता. पूण मुख्य न्ही जेजू त्या दीस जल्मलो गीन, पूण मुख्य केन्ना जेजू जल्मला ना गीन. आनी मुख्य जावन आसा जेजू जल्मला.
वय मोगाच्या भाव भयणीनो, तेन्नाच्या एक अन्य धर्माचे लोक आसले, तांकां देव जावन आसलो सूर्य, आमचो जेजू न्हय. तांकां जेवन आसलो सूर्य, आनी सूर्याच्या नांवान ते एक राय आसलो, त्या रायाचें नांव मित्रास. आनी ह्या रायाचो बर्थडे जावन आसलो डिसेंबर 25. मित्रास म्हळ्यार ग्रीक भाशेचो एक देव जावन आसलो, राय देव, सूर्य देव. सूर्य देवाचे ताका एक राय आसलो तो मित्रास, आनी ताचे जल्म जावन आसलें 25 डिसेंबर. आनी ही गजमत जाल्यार थंयचे आसता जाल्यार पुराय चिंतात, ही आमकां बेस्ट अवकाश. कित्याक आतां अन्य धर्माचो लोक क्रिस्तांव धर्माक सेरवंत आसलो, आनी तांचे धर्म ते सण क्रिस्तांव धर्माक येतना आमी एक करया, जेजू क्रिस्त जावन आसा संवसाराचो उजवाड. आनी तो उजवाडाचो जल्मा दीस जावन आसा डिसेंबर 25, सुर्याचो दीस. देखीक कितलें बरें चिंतप आनी तशें समजून येता. आनी ती समजोनी मुखारसून आज पर्यंत आमी डिसेंबर 25 क्रिसमस आमी सेलेब्रेट करता. वय मोगाच्यो भाव भयणीनो, कितें जावन क्रिसमस तो शुअर न्ही. आनी हो उल्हासाचो दीस, संतोशाचो दीस हो. आनी दीस जावन आसा काळोख पयस करून उजवाड भितर आसचो. दीस जावन आसा दुबळ्या धाकट्यांक देवान ताच्या सांगाता आसा म्हणलो. दीस जावन आसा भिरांतेर निराशेन आसलेल्या जिवितांत अर्थ नासलेल्या मनशांक एक नवो अर्थ दिवचो. दीस जावन आसा हांकार्यांक, दरपांच्यांक, गोरव्यांक धन शेपटून भायर उडोवचो. कित्याक येदो आमचो गोरवी मनीस सांगून आसले आमीच राय, आमचें, आमी कितें करता तेंच. पूण जेजू जल्मताना ते गोरव्यांक देवान नाश करून उडयलो दीस. आनी दुर्बळ धाकट्यांक न्याय निती सोदतल्यांक न्याय निती दीस मेळ्ळो दीस. मोगाच्या भावीनो, हो जावन आसा आमचो जेव इमॅन्युएल आमचे सांगता मनीस जावन जल्मलो दीस. आनी ह्या वेळार अनेक सवाल म्हज्या मतीक येता. कित्याक जेजू मनशा रुपार जल्मलो? ताका देवदूत जावन जल्मत आसलें न्ही, आंजाच्या रुपार देव जल्मत आसलें. पूण कित्याक देव आपल्या पुताक मनशाचें रूप दिता? कित्याक जावंक असो पुरो? चिंचे क्वेश्चन न्ही. जर तर जेजू देवदूताच्या जल्मार दुताच्या त्या रुपार आसलो जाल्यार ताका खंयचेच कश्ट करता आसलें, बरो आसतो. पूण जेजू दुतांच्या रुपण्यान जल्मो ना. कित्याक? दुतांक कूड ना, दे आर स्पिरिट्स. आंज बुडव्यांक कूड ना, दे आर स्पिरिट्स. जशें पवित्र आत्म्याक रूप नागी, कूड नागी, तशेंच देवदूताक आंज बुडव्यांक रूप ना, तांकां कूड ना, तांगे स्वरूप ना, तांगे गात्र ना. पूण आमकां आसा. आनी त्या खातीर जेजू एक मनशाचें रूप घेता. कित्याक म्हळ्यार एका मनशाक अनेक मनशान अर्थ करून काणयेत. एका मनशाक एका मनशाचे फिलिंग्स, एका मनशाचे इमोशन्स, एका मनशाची परिस्थिती, एका मनशाच्या भितर अशें तें उमाळ्ळें. ते फिलिंग्स पुरो अनेक मनशान अर्थ कर काणयेत. रूख झाडांक जायना, मनशातींक जायना, फातरांक जायना, देवदूतांकय जायना. कित्याक तांकां कूड ना. त्या खातीर एका मनशाक अनेक मनशान अर्थ करून काणयेत जाल्यार ताका एक मनशाचें कूड आसय जाय, मनशाचें फिलींग आसय जाय. त्या खातीर देव आपल्या पुताक आमची कूड, मनशाची कूड आपल्या पुताक दिता आनी ताका संवसाराक हाडटा. न्ही बरें सोबीत चिंतप. एका मनशाक अनेक मनशान ताच्या कश्टान पवले वदाळा. एका मनशान अनेक मनशां अर्थ करून काण घेतना, अनेक मनशाचे फिलिंग्स, इमोशन्स, ताचे भावना अर्थ करून काण घेतना, ताची परिस्थिती अर्थ करून घेता. भारी संतोश आमकां भोगता. विपर्यास म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आज मनशाचें चड आमी पोसल्यो म्हण जाती आमकां वळखतात न्ही. मनशाच्यान चड आमी पोसल्यो मोगान पोसल्यो म्हण जाती मनशाक वळखतात. जायते फावटी आमी आमचे संगत वाडली भाऊ भयणी. आज दुस्मान कोण आमकां? आमचे पेटे गी, आमचे पाकिस्तान आसा, दुबय आसा गी, आमचे दुस्मान कोण? एकाच कुटुंबांनी जल्माल्ली भाऊ भयणी. वळख आसली, वळख नासली आमकां दुस्मान जायनात. हे आज चिंतून पळोवचें मोगाच्या भाव भयणीनो. देव आमचे रूप, आमची कूड काण घेवन संवसाराक आयलो आमकां अर्थ कर काण घेवंक. त्या खातीर तो रडटा लाजार मेल्ल्या दोदळा. त्या खातीर लोकांची बिरमोत पावता. तो म्हणटा हे लोक 3 दिसान म्हज्या सांगाता आसा, तांकां खावंक दिया. बिरमोत पावता तो. त्या खातीर मागीर तो रगत घाम येता. मनशाक मात घाम येता, दुतांक आंज बुडव्यांक घाम येना. हे पुरो फिलिंग्स जेजूक आसले. कित्याक जेजू गोत आसले तांचे बरें जाल्यार मात्र म्हाका तांचे कश्ट गोत जातात. सगळे आमचे बरेंत पाताक एकसून मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमचे बरेंत आसलो.
आनी त्या खातीर आज आमचे बरी तो मनीस जाला. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेतना आनी घरा हेच्या पयलें एक क्रिस्मसाचो संदेश हांव 3 अंशान तुका तुमच्या मुखार दवरता. जायते आमी सांगीत, पूण आज म्हाका जाय तुमी घरा फाटी येताना हे 3 विशय तुमच्या मोतीन रावल्ले. आनी पयलें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, क्रिस्मस जावन आसा हांकार हांव मोडचें फेस्त. क्रिस्मस जावन आसा हांव म्हजें हांकार हांव म्हणचें मोडचो एक फेस्त. तेजो क्रिस्मस फेस्त. कित्याक म्हळ्यार देव ताचें सिंहासन सोडून संवसाराक येता. देव सर्गार आसलो, ताचें सिंहासन थंय आसलें, पुरो सकत ताचें थंय आसली, तें पुरो सोडून देव ह्या भुंयतळा येता. आनी त्या खातीर सांत पावलोन फिलिपियन बरयल्या त्या पत्रांत सोबीत करून तो म्हणटा, देव आपलें सिंहासन सोडून ह्या संवसाराक येता. कित्याक म्हळ्यार सैमान तो देव तरी त्या समसमपणाक तो लबदून रावलो ना. भगार मनशा सारको जावन ताणें आपणाकच खाली केलो. आनी हर एका संस्कार, प्रत्येक जाण काजाराचे संस्कार आनी याजाक पराचे संस्कारा दिसा यंत पवित्र सभा आमकां आपयता. हांव एक याजाक जातना त्या दिसा आमी मोडूंक म्हजो हांकार हांवपण म्हजें हाम. आनी एका काजाराच्या संस्कार दिसा एक चेडो आनी चेडू थंय तुमचो हांकार तुमचे हाम सगळें मोडून आमी म्हणलें तें आमी मोतीन दवरूंक. जेन्ना हे आमी आमचो हांकार आमचे हाम आमी मोडटा त्या दीस आमकां क्रिस्मसाचो दीस जावन आसा. नाजाल्यार 100 फावटी आमी गोरदांचो गेटे केल्यार, 100 फावटी नवी कापडां घाल्यार, 100 फावटी कुस्मार केल्यार, 100 फावटी आमची डेकोरेशन केल्यार क्रिस्मस जायना. दुसरो पॉयंट, क्रिस्मस जावन आसा संतोश आनी उल्हास वांटचो दीस. शेअरिंग ऑफ जॉय अँड हॅपिनेस. देवान आपलो संतोष वांटलो. पयले कोणा लागीं? मोरये लागीं आनी सुजे लागीं, एक बाळका रोपार. दुसरें देवान संतोष वांटलो त्या गोट्यान आसलेल्या मन जाती सांगता. तिसरो देवान संतोष वांटलो त्या गोवळ्यांक. न्ही अशें देव ह्या बऱ्या खबरेचो संतोष वांटून तूं येता आनी आमकांय ताणें दिला. आनी आज आमी विचारूंक जाय आमी कितें वांटचें. आदल्या काळार एक 5 वर्सां आदीं आमच्या घरांनी कुसवार आमी करताले. हांव न्ही कुसवार केल्या उपरांत कितें करतालें हांव सांगाता बसून 24 दनपारां रातींगे खातालें हांव. दुसरे दीस तो कुसवार शेजाऱ्यांक दितालें हांव, सयऱ्यांक दितालें हांव, फ्रेंड्सांक दितालें हांव, इनवांचे कोण फ्रेंड्स जाले तांकां दितालें हांव, वांटून घेतालें हांव. आज कुसवार तूं करून वांटचें की ना कुसवार तूं करून फादर वांटचें काय ना न्हू मोल आदी वाटचो. पूण तो संतोष कुसवार करचो संतोष वडिलांक वता न्ही. ते राती गुळयो करचे काय, किडयो करचे काय, चाकुली करचे काय, आनी खाले म्हणून राती बरें कितें ते लाडू धाडचे काय, खोलो बरो संतोष. थोडे बडे सोडवण जाल्यार म्हाका एक विडो आसा. म्हजे बडी लाडू करतना हांवें लो ते लाडू आनी मिक्स जाले एकाच मरे हांव तोंडाक घाल्लें. माय हांव आनी म्हजो भाव धाडयतालो, माय ते सारुणताले. हांवें केलें म्हणून म्हणून तेजे कोल संतोष घाल्ले एक. पूण तो संतोष आज म्हाका उडास येता. पूण आज खंय आनी ते लाडू वांटचे, खंय आनी ते कुसवार वांटा गी. वडांक तो वांटूंक काय ना आनी भुरग्यांनी काले वांटचें. आज तर नाटी वांटात काले मोबायलार खंय मनी क्लिक फोटो केली, प्लीज सेंड मी शेअर मी आज आमचो शेअरिंग न्ही आसूंक बरें जाता. पूण आमचें शेअरिंग खंय आज आमच्या मोबायलार आमच्या तरणाट्यांक कोणाचें सूख आमच्या वडिलांक शिकोवना. कुसवार करता एटलिस्ट 1-2 नमनेचे कुसवार म्हूण केल्यार आमच्या भुरग्यांक गोत जाता ते शेअर करतात. आमच्या भुरग्यांक वांटूंक गोतू ना. वांटूंक गोता अशें एकच मोबायल शेअरिंग जाय जाल्यार पळा कोण म्हण एकल्यान फोटो काडलेक्शन इमिडिएट वॉट्सॅपार प्लीज सेंड ना प्लीज शेअर. आज कितें आमी आमचें कितें आसा आमच्या लागीं शेअर करूंक. देवान शेअर केलें आपल्या पुताक, सायबीन मायन शेअर केलें ताच्या पुताक, जुजेन शेअर केलें ताच्या पुताक. आमी आमचे लागीं कितें आसा शेअर करूंक क्रिस्मसा दिसा. एटलीस्ट स्मायल आमची हांसो आमकां जाय नटलो मनीस म्हणटा आमी. आनी क्रिस्मस आमी सेलेब्रेट करता मोगाच्या भावीन. थोडे चिंतीत केदाळे पळयले फादर खोडीत काडचो शर्मावार म्हणून. पूण सत सांगता आज मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी हांगा जावन घरा येतना एटलिस्ट तुमकां मनीस विश करा, स्मायल दिया.
हॅपी क्रिसमस सांगा तान तूं म्हणटा समाधान जावं दी नंगे दुसरो पॉयंट जालो आनी तिसरो पॉयंट जावन मोगाच्या भाव भयणीचो क्रिसमस एक कुटुंबाचें फेस्त क्रिसमस एक कुटुंबाचें फेस्त आमी म्हणटा पवित्र नाल्यार भाग्यवंत कुटुंब आमी म्हणटा सुजे मोरी सुजे सुजेक ताचेंच काम आसलें त्या कुटुंबांत मोरयेक त्या कुटुंबांत ताचेंच काम आसलें आनी जेजूक त्या कुटुंबांत ताचेंच काम आसलें तांचेंच ताकाच म्हणून गौरव आसलो स्नान मान आसलें त्या खातीर तें कुटुंब भाग्यवंत जावन आसलें जायत्यो आडकळी आसूंक पुरो जायत्यो प्रॉब्लेम आसले तोंदरे आसले समस्या आसले त्या कुटुंबांत पूण सोड दवडू एकामेकाचो मोग स्नान मान गौरव आल्ल्याक तें कुटुंब आमकां एक मादारी कुटुंब म्हणटा आमी भाग्यवंत पवित्र कुटुंब आमी म्हणटा आमच्या कुटुंबांत तें भाग्यवंत कुटुंबाचें निशाणी आसा गे घोव ताका स्नान माना गे बैलेक स्नान माना गे गौरव आसा गे भुरग्यांक आसा गे जायते फावटी आमच्या कुटुंबांत आमी झगडटा शांत समाधान ना प्रॉब्लेम इतलेंच त्या व्यक्तीक कुटुंबांत स्नान मान गौरव ना थोडे फावटी आमी गौरव होकडावन काडून घेता बापायन पियोन येवचें भुरग्यांक मारचें बायलेक मारचें ते भुरगीं आनी बायल तुका रेस्पेक्ट दितात गी खंय एक फावटी मेल्यार गेल्यार पूण चिंतात भंडार सांत म्हणटा आमी नगे खंय एक फावटी आनी ते आवय इतली लांब जीप काडून घेवन घोवाक भुरग्यांक ढाम ढम कर आसा गे सांगते तुजे आवयपणाच्यो ते बायलेपणाची आले मोरयात परतून सोगडायता तुका स्थानमान मेळना भुरगीं सांगायची गाची सांगायची म्हणना कित्याक हांवें सांगलें कित्याक आमच्या कुटुंबां अशें जाता आमच्या कुटुंबां बरी जायनात आमकां क्रिसमसाचो संतोश वाडूंक मेळना प्रॉब्लेम हें आमच्या कुटुंबांत कोणाक गौरव दिजे मान दिजे तांकां जागो आसलो तें दिना जाल्यार हें पुरो येता त्या मोगाच्या भाव भयणो क्रिसमस जावन आसा फेस्त कुटुंबाचें कुटुंबांत आमी पयले प्रयत्न करी बायलांनी आमी ओडले सन न्ही उरी उपकारी माणगे मारी बायले आमी ओडले सन पूण आमच्या कुटुंबांत पयले आमी ओडले सन आमच्या कुटुंबांत जावया आनी हे क्रिसमस आमकां आज आपयता मोगाच्या भाव भयणो हे क्रिसमस व्हडल्या तरान संभ्रम करूंक एकामेकाक सोडून करून एकामेकाक मान मर्याद दिवन गौरव दिवन कुटुंबांत एक स्नान मान दिवंक मोगाच्या भाव भयणो 2000 वर्सां आदीं एक घोव आनी बायल तांच्या कुटुंबां ताच्या पयल्या भुरग्याक एकच भुरग्याक जल्म दिवंक म्हणून तयार जातना सगळ्यांक भीक मागतात इल्लो जागो दिया इल्लो जागो दिया इल्लो जागो दिया म्हजी बायल गुरवार आसा म्हज्या पुताक हांवें जल्म दिवंक आसा इल्लो जागो दिया मेळ्ळो गे जागो जागो मेळोना आनी लास्ट खंय जागो मेळ्ळो त्या गाणीच्या गोट्यांत त्या दिसा आवय आनी बापय हाच्या पुता बसत भीक मागतली इल्लो जागो दिया कोणेच दिवना आनी तो जागो मेळ्ळो त्या कावणेर त्या गोलीज गोट्यांत आज तांचो पूत आमचे लागीं भीक मागता तो पूत आमचे लागीं भीक मागता इल्लो जागो दी तुज्या काळजांत मनांत तुज्या घरांत इल्लो जागो दी ह्या क्रिसमसाक तो भीक मागून आसा गे जागो आमच्या कुटुंबांत आसा गे जागो आमच्या सोम्याक म्हज्या काळजांत आसा गे जागो म्हज्या सोम्याक म्हज्या मनांत जर तर आसा जाल्यार खंडीत जावन तो जल्माता मोगाच्या भाव भयणो हांवें सांगलें जर तर सोमी आज आमच्या कुटुंबांत आमच्या मनांत म्हज्या काळजांत आंगा येना जाल्यार घरा येना जर तर आमी केल्लें डेकोरेशन आमी केल्लो तो गोटो इतलें पुरो आसा आमचें कोयर इतलो बरो ड्रेस इतलें बरें सोबीत तरान आमी गायल्या ताका अर्थ मेळचे जाल्यार आमच्या सोम्यान आमच्या काळजा भितर मना भितर जल्म घेवचे प्रयत्न आमी करया मोगाच्या भाव भयणो कित्याक आमच्या देवाक असाध्य खंयचेंच ना त्या खातीर आमी सच्चा बलिदान भाग घेतना म्हळ्यार 3 पॉयंट पयलें जावन क्रिसमस आंकार मोडचें फेस्त दुसरें जावन आसा फेस्त संतोश वांटचें आनी तिसरें जावन आसा हें फेस्त आमच्या कुटुंबाचें भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद सोम्या जेजूचे आशिर्वाद सदांच आमच्या सांगात आसूं दी हो नातालांचो दाबाचो आज मात्र न्ही वर्सभर आमच्या काळजांत मनांत आमच्या कुटुंबांत आसूं दी आमेन आमी उबे रावया आनी भवार्थाची उसारणी करया सतमंता देवाक सरपदवेदार बापाक सर्गांनी प्रितुमेचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो अवंकवार मोरयेतावन जल्मलो
पॉन्स पिलेतिकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार झडलो, तो मेलो आनी ताका आनी खेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो, सर्गाक सोडलो, सर्व पदवेधार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावांनो तशेंच भयण्यांनो, मनशा कुळाक पातकाच्या बांदपासांतलें सोडूंक मनीस जावन जेजूक आमकां दिल्ल्या धन्या देवाक आमची सर्व प्रार्थना भेटोवया. सर्गींच्या बापा पवित्र बसो मुखेली पापा फ्रांसिसाक, सौर बिस्पा, याजाक आनी धर्मिकांक ल्हानांतल्या ल्हानांतय जेजू पळोवचें आनी परजेक देख जावचें भाग फावो कर म्हण मागता. जावा देशाचे सुकाट हाती घेतिल्ल्या सौर मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी दुबळ्या धाकट्या आनी गरजेवंताची घर समजून पुराकासची योजना रुपीत करूंक प्रामाणीकपणी ती कार्यागत करूंक शिकय म्हण मागता. आमी सर्वांनी गवळ्या आनी उदेतीच्या ज्योतिशा बरी जेजू बळकाची सोदना करूंक आनी असामान्य व्यक्ती आनी संगतींनी ताची वळख धरून खरें आराधन करूंक तुजे दैवीक सक्तेन बर म्हण मागता. आमच्या युवा जाणां आनी भुरग्यांक जेजू थंय ओडणी आनी भावार्थ चडय. परगांवांत आनी गांवांत वावुरतल्या सर्वांक कामा संबंदी आसचे सौर आतांक निवार. दिसपडतो वावर करूंक ग्राजोडतल्यांक सदां फावो कर म्हण लाभय म्हण मागता. पिडेस्तांनी उतार प्रायेन कश्टातल्या सर्वांक कुटुंबाच्या संध्यांनी मोगा संगात आनी जाय पुरती सेवा दिवन नाताला संभ्रम फळादीक करूंक कुमो कर म्हूण मागता. ह्या संभ्रमान भागीदार जाल्ल्या आमकां सर्वांक तुजे दैवीक बेसावून दी. दिसपडत्या जिणयेन जेजूक भेटोवन ताका आराधन करूंक तुज्या स्पिरितान बर म्हूण मागता. मोगाळा बापा, आत्मीक वडील जावन सेवा दिवचे आमचे पिरगज विगार बाप जॉन पेरेरा हांचे खातीर आमी प्रत्येक तरान मागता. हांकां कुडी आत्म्याची बरी भलायकी, मोतीक समाधान, वावरांत जैत दी आनी तांकां तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता. सर आमच्या पिरगस कुटुंबांनी तांच्या जिवितान आनी कुटुंबान बाळूक जेजूक स्विकार कर. एकामेकाते जेजूक देखून माया मोग आनी समाधानाचे जिणी जियेशे कर म्हूण मागता. एक घडी मौन रावन आमची सर्व खासगी गरजां देवा मुखार आमी दवरया.
सर्गींच्या बापा, तुका भेटयलेली ही सर्व प्रार्थना तूं स्विकार कर. दिसपरते जिणेन तुज्या पुता जेजूक सोदूंक आनी ताका भेटोवंक आमकां कितें गरज तें तूं आमकां दया कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
बहिणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतल्यान बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या मेळक्या पयसुच्या देवा सरस प्रमाण घे. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सैम तुका एकवटले. हो अजापवंत गुट संभ्रमूंक जी बेटोनी हे प्रकाश बरीत राती आमी तुका करताव. ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताची सारकी कर म्हूण आमी मागताव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचोंक आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती थावन अस्तमते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटून करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हे मागणें करताव. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्या ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेचपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणेक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंत बरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गा सडणेचो आमी भक्तीपणे उगडास काडटाव आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात हें बलिदान तुका समर्पितांव. जे बलये वरवीं आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर. आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेलें सासणी दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत आमकां मुरयेच्या तुज्या भाग्यवंत दम दुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजांक आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हणून आमी मागता. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पिटर आमच्या गोवळी बापा, सांगाता पवित्र सभेचे समेस्त गोवळे आनी मनेरा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळे परचेचे संगाती ह्या संवसारांत वर्सुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रतिमोगान थीर कर. तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवेळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसारांक आतरलेल्या सुमेस्तांक मै पासान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगूंक ससनांक दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोस आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेची सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. Tias Jesu orwi, Tias Jesu sangata, Tias Jesu tai pavitratmyacha ekpona, सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मोनान दवरून ताने शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेऊन गाऊया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे
सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वाकातांतली वाटय. स्वर्गी पदवी आणि महिमा तुझी सस्ताच्या सस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोग आसो आनी एकवट आसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
रचलेल्या आमकां देखता तारा संद्रेम तो सूर्यो मळबार तुजी महिमा पसळी तंत्रळा मुजोत मोगयता स्तुती तुजी मोजा सुम्या सर्वा प्रस्तू वर्तो मुजोत मोगयता स्तुती तुजी मोजा सुम्या सर्वा प्रस्तू वर्तो बळकाचे नमन हांव करता तुका मन बागयता कवणेर तूं निदना देखता तारा संद्रेम तो सूर्यो मळबार तुजी महिमा पसळी तंत्रणा मुजोत मोगयता स्तुती तुजी मोजा सुम्या सर्वा प्रस्तू वर्तो मुजोत मोगयता स्तुती तुजी मोजा सुम्या सर्वा प्रस्तू वर्तो मोजा सुम्या प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा ओडे कुशलकायेन आनी दिनवाशी काळजान आमच्या सोडवंदराच्या जल्माच्या संभ्रमांत आमी वांटो घेतला ह्याच संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी सर्गार ताचे महिमेवंत आमकां वांटेली कर हें आमी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे दया करून बसा. नातालाचें फेस्त आमकां संतोशाचें फेस्त संभ्रमाचें फेस्त पयल्यान पयलें हांव बरें फेस्त मागता आमच्या विगार बापाक फादर जॉन पेरेरा तशेंच तुमकांय आनी जे कोण आमची मोगाची मनशां परगांवांत आसात तांकांय संतोश भरीत नातालाचें फेस्त मागता बाळोक जेजू तांचे सांगाता सदांच आसूं दी आनी तांकां सांबाळूं दी म्हूण हांव मागतां आनी हें फेस्त आम्हा सर्वांक जेजूचें बाळोक जेजूचें आशिर्वादां जोडून दिवं दी आनी ह्या फेस्ता द्वारे आमची तोंडां फुलोवन दी आमच्या तोंडांत हांसोवन दी म्हणून हांव बाळोक जेजू लागीं मागतां परत सोमेस्तांक बरें नातालां फेस्त सकड आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पूर्वाच्या गोट्या जन्माला आज आमचो
सोरगोंदार मोरयेचे द्वारी आयलो संवसारी राया सोराय दर्यारा बसणार नामान बाळोका दर्या बोडव्यांचे गाया नामान तारका गावया गीता उल्हासा वर्साचे कृपेन निवड आमकां आमच्या दुश्मनांतले बाबाचे पिताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.